heart falls so hard. Then my feet left the ground. Gravity don't make no sense when you're around. I come up against myself when demons in my head get loud. I don't know how you do it, but you turn them down. I slip and wonder who I'd be if I never found you and you never found me. Well, I don't wanna see. So won't you give me tonight and the rest of your life? I wanna have it all with you. I wanna have it all with you. And when you open your eyes, I'll be there by your side. I wanna have it all with you. I wanna have it all with you. 'Cause your love is biblical. Biblical, it's biblical. If you ever go to pieces, fall between the thunder clouds, I will put you back together. I won't let you down. I slip and wonder what I'd do if you never found me and I never found you. I don't know what I'd do. So won't you give me tonight and the rest of your life? I wanna have it all with you. I wanna have it all. 'Cause your love is biblical. It's biblical. It's biblical. खैसरासाय म्हज्या कल्पनाच्या आंजा केन्ना पर्यंत दोस्ताय स्वप्नांत म्हज्या तुजे विशीं हांव चिंता सदां. मोठी म्हजी सगळी पिशी जाल्या. मोगाये वेगी गोपाक म्हज्या दाखय मोग तुजो. मोगा रावला हांव तुकाच लागून दर हात तूं म्हजो. मोगाये वेगी गोपाक म्हज्या दाखय मोग तुजो. मोगा रावला हांव तुकाच लागून दर हात तूं म्हजो. रंगीन ताळो तुजो कानार पडटाना. कुडींत कितें घुमता. आंजाल घाल तुजे लजेन ते फुलता. तू जावन आसाय मोग आनी सदांच तूं आमकां राखताय न्ही सांबाळटाय. मोगळ्याची जो आज दोगां तरणाटी जाता आसतना दिवसानंतर आनी इश्मेताचे तुजे आशिर्वाद घाल आनी आमच्या दोनी कुटुंबाचें तुजें बेसांव घाल. आज आमचें कार्य बरेंकार जावं तुजे बेसांवांनी भर म्हूण तुजे कडेन परत मागता. मरये माये तुजे कडेन विनवणी करता. माये सदांच आमकां तूं राख आनी सांबाळ. आजय आमच्या भुरग्यांक तुज्या चोयेर तूं दवर आनी तुज्या पुता जेजू कडेन कितें उणेंपण आसा तें मागोन दी म्हूण तुजे कडेन परत मागता. आमच्या बाजूकिंच्या तुजें नांव पळय जावं तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
Mandriya Gurpamberle Samjaya Sangata Asram Tatan Sudema Sudim Paul Jagosike Mandriya Gurpamberle Samjaya Sangata Asram Tatan Sudema Sudim Paul Jagosike Mandriya Gurpamberle Samjaya Sangata Asram Tatan Sudema Sudim Paul Jagosike भगवान भूतान पवित्र जपा एक मंत्र बच्चा सगळ्या कुटुंबात आत्मगती भेटून निदामच्या पाच सगळ्यांच्या तुझ्या नाव पोहायचं तुझ्या राजम कयो तुझे कशी सरकारचा ता तशी संसारांचा मांडवीय ग्रुपमधले समजे सांगता आश्रम तातून सदैव सदैव पाड जगसिके पानभूतान पवित्र मोर्ये कृष्ण माये तू आमची माय सखी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमका जाय तुझी सशी
अशें तुका मोगा आपयतलो विंगून घेवन तुका नाचयतलो दोळ्यांक दोळे मेळटाना मोगा ओ ओ नो कशें सांगू तें कळना अशें मोठाक मोठ लागयतलो जरुम्याच्यो वाळयतलो अशें मोठाक मोठ लागयतलो जरुम्याच्यो वाळयतलो ये तूं मोगा नाचोंक तूं ये वेळा काळाची नाभिरांत तुज्या त्या नशिब्या दोळ्यांनी गो मोगा देखता फुडा तुजो गाळबाव बहिणो हांगासर आमी जमल्या ह्या देव टेंपलाच्या पगलार डिक्सा आनी विस्मिता हांच्या लग्नाक ती लग्नाभ्यास एकवट आसतना तांचे मागोवंक आमी सांगता जमल्या आनी तांकां आपयल्लो देव खंडीत जावन तांचे सांगता हो उरता कित्याक देवान तें जोडिलां मनीस मोडी नाय म्हणल्या त्या बराबर तसो देव तांचे लग्नाभ्यास आज पवित्र करून आनी तो तांच्या बांदांत एकवटोवन दी आनी अशें तांचें जिवी सुफळ जावन दी म्हणून हांगा बाप विकासर बाप मॅक्सिम नरोन्ना फादर विन्सी तशें फादर जेसन म्हजे नांवी आनी क्रिस्ताच्या नांवी हांव तुमकां स्वागत मानतां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या भाव भयणीनो आयताराचो दीस सोम्याचो दीस. ह्या सोम्याच्या दिसा डिक्सन आनी विस्मिता ह्या देवाच्या विधी मुखार देवाच्या मणयाऱ्या हुजीर आनी देवाच्या परच्या समोर उबी जाल्यांक तांचे जिविताचें समर्पण करच्याक काजाराचो बेस एक साक्रामेंत म्हणलें आमी वळखून घेता आनी साक्रामेंत आमकां पवित्र करता. काजारी जिवितांत दादल्या स्त्रियेन हुकले न्हवऱ्यान एकामेकाक पवित्र करूंक आसा आनी हें समर्पण आयच्या दिसा डिक्सन आनी विस्मिता करूंक फुडें सरल्यान तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा. तांचे बसोत आज आमी प्रत्येक तरान मागया. तांणी आज देवा मुखार करची ती बसावणी सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेका मोगान लेखूंक गौरवान लेखूंक मानान लेखूंक आनी जिणीभर सांगाता जियोंक सरस्पो देव तांकां जो
तांकां सांगात हाडलो तोच तांकां सांगात दवरून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सर पद्वदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमी आमची मागणी दयेन आयकोन घे. डिक्सन आनी विस्मिता तुज्या भुरग्यांचेर तुजे कृपेचो पावस घाल. तुजे विधी मुखार ती लग्नात एकवटात, तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगांत तांगां थीर कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांग पावलोन कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान वेंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून कणवाडायेचे, दयाळायेचे, दिनपणाचे, मोवाळायेचे आनी सस्मिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुसोवंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दिता तें बक्षणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बक्षण्या वरी जावं. पूण ह्या सर शेगणोप्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हें शेगूण संपोवन करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एकुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरें जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजान ताण देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करण्यान जावं जे कितें तुमी करतात ते सकड सोम्या दिवचे नांवी करा. ताचे मलिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर.
आम्ही एकमेकांसोबत केलो जाल्यार देवाचे सोमे रावता आणि ताचो मोगी आमचे थंय संपून जाता. सर्वेस पोरून तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसू जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो व्हडलो जेजून शिसांक म्हळें, हो म्हजो उपादेस. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीसय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास तो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें, तुमी कश्यात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकर आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकलें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. तुमी भायरसून वचून फळ दिवचय, उरचें तशें फळ दिवचय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागता तें सगळें तो तुमकां दितालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वार्तामान. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन डिक्सन आनी विस्मिता तुमकां हांव उल्हास पाठयतां. तुमी येदोळूच वर्तें जबाबदारीचें मेळ काडलां आनी थोड्याच घडयांनी तुमी तें संपूर्ण करता. लग्न जिवितांत तुमी पांय तेंकतात खरें, वरती जबाबदारी तुमी घेतात. आज हें एक मिसांव जावन आसा. ह्या मिसांवाक तुमकां आमी बरें मागता. नसा आसले येजाक आनी तुमच्या फाटल्यान आसात मालगडी सगळ्या तुमचे पासून मागोवंक आयल्यात. कित्याक मागोवंक आयल्यात करता गी डिक्सांनी विस्मिता, कित्याक मागोवंक आयल्यात? तुमकां बरें जावं न्ही गे. तर कित्याक बरें? काजर जिवीत कश्टांचें गे सुलाबायचें दोनी आसा. हय, तुमकां कश्टांचें म्हळ्यार तें जायना, सुलाबाचें म्हळ्यार गुत्तुना. त्या देखून तुमच्या आवय बाबाय लागीं तुमी विचारल्यार काजरी जिवीत बरें करून जियोंक चड कश्टांचें न्ही, तें मोगान जियोंक साध्य आसा, जाता. कशें एकामेकाक कशें आमी मोगान जियेवयेत, एकामेकाक अर्थ करून घेवच्या मारिफात. दुसरें एकामेकाक वेळ दिवच्या मारिफात. थोडे फावटी काजार जाल्यार तेकसाने आमी आमच्याच संवसारान आसता. एकामेकाक आयकून जें सोडया, पळोवंक जाय फुरसत ना. कित्याक म्हळ्यार आमी तितल्या संगतीन बरोवन आसता आमचें मन न्ही. आदेदोळ तुमचें मन खंय आसा कोण ना, गोत्तू ना. हांगा कुडी मात आसून की
पुरो एफेस घरा बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो म्हणटा खास जार एक गुठाचें सत मॅरेज इज ए मिस्ट्री कित्या पासत एक ते मिस्तेर या कित्या पासत ते गुठाचें सत तुमकां दोगांय पळयतना म्हाका एक तराची कावजेनी बघता काजा जावन च्या मी पाद्रा बागाल्या कावजेन तुमी चिंतून बरो न्ही गे आं पळय कित्याक म्हळ्यार कशें तुमी सांगाता जियेताल्यात आनी मुखार हेजो तुमी सांगाताल्यात गे ना न्ही नातल्यात 2 कुटुंबांतले तुमी तुमची 2 पारिसारान जियेले तुमी आनी हे सगळ्या सोनी आसता तुमी सांगाता जियोंक आसा बैसरल्यात सांगाता जियोंक सांगाता जियोंचे सुलाभ कश्टांचे तातूंय दोनी आसा ती दोनाय ते आतां आज बरें आसा ताका ते सुखान जशें दुखान न्ही गे दोनीय आसा ती सगळे अर्थ करून आयल्या जायचे आज त्या देखून सांग पावलो म्हणटा मॅरेज इज ए मिस्ट्री वो मिस्त्री जियेचे जाल्यार आमकां कितें जाय वो मिस्तेर आमी जिये जाल्यार आमकां कितें जाय कालें जाय वडाक कोत्ता ती बरें तो मिस्तेर जिवन आसात वय मो सकला खाजा जाला मो सकला खाजा जाला तो मिस्तेर कितें जाय तुमकां हां कालें जाय कृपा जाय जेजूची जेजूची कृपा ना जाल्यार आमकां जिवीत जिवंक जायना आनी जेजूचे तुमी भावार दवरूंक जाय मात्र न्ही त्या दाळा तुमी जेजूचे भावार दवरतात त्या दाळा हो मिस्तर मोगान जियोंक साध्य जाता साबार फावटी न्हवरे जोर आसतात काजा जाल्ले आसतना न्ही थोडे वखद जोर आसता पूण एका म्हळ्यार झगडटात मागीर एका फावटी समाज जातात कित्याक तें जे जेजू आमच्या सांगात आसता खाजार म्हळ्यार कितें खाजार म्हळ्यार कितें तें तुमी बरें जाणा जाता वय मग विस्मितानी देखसान वय मग वय तुमी तें जियोंक आतां जाण आसून तुमी मुखार सरल्यात खाजार एक फावटी अशें जालें एकलो एकावंटंट सैरी पळोवंक गेलो आपल्या आवय बापायकान घेवन तो येता उकले पळोवंक तुमी गेल्ल्यात न्ही एकामेकांक असो न्हू तेंचोडी एकावंटंट हेनीच घडीत घडयल्लें म्हजे येवन शेअर केल्लें आनी त्या एकावंटंटा न्हवऱ्याक ताच्या हाता खाला 6 जाण आसात काम करतलीं तो व्हडलो सीए हे चोडी सीए शिकला आनी चिंतलें सीए शिकलें चोडू मेळ्ळ्यार म्हाकाय म्हज्या ऑफिसांत कुमक करता कुमकें जाता न्ही गे एकामेका ती एकावंट पळयतना सुलाभ जाता तशें तुमी साबा संगतीन चिंतलां जावंक पुरो ताचे उपरांत कालें करतात व्हंकल न्हवऱ्याक तांचेतले उलोवंक सोडटा भायर तशी व्हंकल न्हवरो चेडू आनी चेडे भायर गेली एकामेका उलोवंक आसतना चेडवाड विचारलें तूं मिसाक येताय गे न्हवऱ्यान तो इल्लो देवसपणाचो मिसा येताय गे अप्रूप येता मिसा चेडू म्हणालें अप्रूप मिसा येता आतां तें बरें सोडया आतां बरो खास जाल्या पण हांव कामाक येता न्ही म्हाका कितलो सांबाळ दिताय तूं ताणें विचारलें सवाल म्हाका कितलो सांबाळ दिताय तूं चेडो ते सादू स्वभाव सोगीत रावलो आनी आयलो घरा पाटी आयलो आनी पप्पा मम्मी म्हणा लागली आमी घरा या पाटी ती घरा येयली पाटी आतां नवे आनी चेडू ताका सिरी सोदल्या ताजें काजार आसा परत जानेवारींत पूण ही घडली गजाल आयची चेडवां भुरगीं आयच्या संवसाराची चेडवां भुरगीं कितें म्हळ्यार तांचें लिमिट्स नासलेले चिंताप त्या देखून आमची काजरां आज पासळटात एकामेका अंडरस्टँडींग ना एकामेका मोग ना खाली संवसारी संगतींनी आमी बुडोवन येता पूण आज लग्न मात्र न्ही खासदार थोड्यांचे कशें म्हळ्यार खासदारा पयलें तुमी आयस्क्रीम खावंक गेल्ले आहात गे सत्य सांगा हय आयस्क्रीम खावंक गेल्लीं दोगांय पार्का आमी गेल्ले आहात गे गेल्ल्या दोगांय गेल्ले आहात मागीर खंय शॉपिंगा दोगांय गेले आहात गे
दोगांय गेल्या पळय बारी बरें बरें एकामेकांक अंडरस्टँड जाता तेंगी जाता. आतां आनी कशें म्हळ्यार पयलें हें पार्किंगाचें पिकनीक सॉरी आयस्क्रीम खावंक वयचें सकडी खावंक वयचें आनी तें जाल्लें साने ती कुडांत आसता. ताका कितें जाता म्हणटा म्हळ्यार हम तुम एक कमरे में बंद हो म्हणटात ते. आनी शेमटान काम जाता लग्न जाता बारी बरें. लग्न जावन एक 6 म्हयने वचत जाल्यार हम तुम एक कमरे में नहीं हम अलग अलग कमरे में बंद हो. पयलें ती सांगाता येतली सांगाता खातली सांगाता जेवतली पुरो जातालें. आतां एकडेन सगळें बंद जाता. अशें जावन जो काजार हें काजार न्ही. हें एका रिती आशा अभिलाशा म्हणटात. त्या देखून काजार कशें म्हळ्यार तुमकां जायतले अनुभव आसा. जायते कोर्स केला तुमी न्ही काजराचो कोर्स केला तुमी. तुमचें जे विगाड वचून दोतोन केले एका वराची आसली ती गोत्तू ना आसली तुमकां जायते अनुभव आसा काजरा विशयान. त्या देखून पूण काजार आज लग्न फाल्यां विघ्न परवा भग्न तशें जावंच. काजार लग्न जाता वय विघ्ना आसा दिनांत काजार जिवितांत मलकडे बी येतात म्हाका पळयता पाद्रा काले सांगता ना साक्रामेंत कितें म्हणलें आनी की थोड्यांक समजना. आतांच्या पिळगेन समजाना. त्या देखून केवळ तुमचें लग्न मोग म्हणल्या बुन्यादीर बांदून हाडटात. मात्र न्ही तो सांत पावलो म्हणटा आपल्या पत्रांत 13 आनी 8 वळी म्हणटा मोग कितें म्हणटा तो सांगा आपल्या मालगडी मोगा विशयान सांत पावलो उलयता न्ही काले म्हणटा मोग मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोसोर करिना बडाई उलयना रागार जायना हांकारान बराना. तेंत तुमकां यूज करा तुमी तुमच्या दिसारा म्हज्या न्हवऱ्याचो मोग म्हज्या कडेन हांकारान बराना. हांकार न्ही बडाई उलोवणे उडयल्यात तुमी ना न्ही मोसोर जावंक ना तुमचो न्ही येयलेलो जाला आसतलो आतां ओट्टू गायल्या आमी. तशें डिक्सनांनी तुमच्या दोगांची जिवीत मोस्तां बरोवन वचो हांकार चिंतूंक ना. हांव व्हड तूं व्हड म्हणलें ना. तुमी समाज सांगूय मू दोगां जाण जावन आयल्यात एक जावन खंय येता तुमी देवाच्या शेतान वावरूंक येतात वय मू. तुमी हांकार उलोवंक ना. देखून तुमकां तुमच्या गामनांत दवरून ज्या 4 संगती हांव सांगता तुमी पयल्यान पयलें एकामेका आसा तशें स्विकार करूंक प्रयत्न करीत. तुजी तालेंतां दुसरी हाची तालेंतां दुसरी तुजी परिसर दुसरी हाचे परिसर पूण एकामेका आसा तशें विस्मिता इल्लो राग असो पुरो आसा पर्यंत स्विकार कर. तुका इल्लेशें सोड राग असो पुरो तशें स्विकार कर. त्या देखून देवा मुखार तुमी भास दिता न्ही देवा मुखार हांव तुजो एक दादलो स्त्रियेक आपली पती म्हूण घेता पतीन स्त्रियेक आपलो पती म्हूण घेता. आनी एकलो दादलो एका स्त्रियेक कश्टी जालो दुसरें जावन एप्रिशिएट कर एकामेका हर एक क्लोई आसतात पण ही हांगा संपूर्ण न्ही भाग्यवंती न्ही पूण दुखची उतरां एकामेका पयस दवर एकामेका तुमी एप्रिशिएट करन मुखार सरा. तिसरें बक्षिया बक्षणे भोव गरजेचें. बक्षणांतलें जिवीत जीवन साधना ल्हान संगती मनास्त हाडून पुरो तुमकां पूण लग्ना जिवितांत समस्ये आसातच नात म्हणना. आमच्या वडिलां मुखार विचारल्यार तांणी आमच्या वडिलां आसतनात जोडी न्ही गे तांणी तांच्या जिवितांत जेजूक पयलो स्थान दिल्लो कळटा. तांणी कशें तें लग्न जिवीत जियेलें म्हणून. कदळा जेजू ना मागणें ना त्या जिवितांत समाधान ना लग्नाचें समाधान ना. कित्याक मागणें जाय काजार तेगा मदें न्ही जावचें आतां तुमच्या दोगां मदें न्ही मागीर कोणा मदें क्रिस्त. त्या देखून दादलो ना अंतर लग्न जिवीत ना आसा गी स्त्री ना जाल्यार लग्न जिवीत आसा गी तशें जेजू नाल्यार लग्न जिवीत ना. त्या देखून सांगाता तुमी मिसाव आसा
सांगाता तुम्ही सकाळी उठा इल्लेशे मागणे करा, बसल्या कडेच सांजेरिल्ले मागणे करा, न्हिदवेच्या पयलीं देवार घरांत येया. तुम्ही सांगाता देवाक दवरा, त्या वेळार देवाक वेळ देवाक दिया. मोगाचे तुमचे लग्न जी बांदून हाडा आनी तसो मोगाचो उगाम जावन जेजू क्रिस्त तुमचे पवित्र लग्न आशिर्वाद बरोवन दी. मुखले तुमचे जिणयेंत बरी फळां भुरगीं जावन जीवच्या समेच्या मिसावांत वांटेले जावंक तस तुमकां आदार दिवन दी. आमेन. उबी रावात. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्या तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावों आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळून ह्या खेरी संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासो तुमचें मौन समजून घेवच्या पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. डिक्सन आनी विस्मिता कोणेंच बोल करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करून आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक वर जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरा आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उदीर तुमची कबलात उसारा. हांव डिक्सन तुका विस्मिता म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव विस्मिता तुका डिक्सन म्हजो पती म्हूण मानून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली म्हूण आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुद्यो आनी हें भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेका दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. विस्मिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. डिक्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर आनी एक एकेरी भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या डिक्सन आनी विस्मिता हे आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीनी वतो म्हूण सर्वेस्पर आमच्या बापाक आमची प्रार्थना उबारया. आमच्या पाक साहेबांक, बी साहेबांक आनी अख्ख्या संवसारांत शिंपडलेल्या क्रिस्तांव परजे दिसान दीस अदीक मोगा आनी बागेवणपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. जावाक दयाळ्या बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय. ह्या लग्नाक एकठांय जाल्लेल्या विस्मिता आनी डिक्सनाचेर खाना नगरान लग्नाची परब
पवित केल्ल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तोटोन असलेले गांठीन तो बांदून म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचे आशिर्वाद पडोवं म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतली तसो मोग तांकां 100 पाटी मेळोवन म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. क्रिस्ताची समस्तकाय सदां काळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरोवन म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्यांचो मोग करतली परजलीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. ससनाच्या आनी सरपदवेदार देवा ही तुजी भुरगीं विस्मिता आनी डिक्सन तुज्या आदाराचेर पात येवन पवित्र लग्नांत एकठांय जाल्यान तांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकळीचेर जैत व्हरूंक सरकार ससनाच्या संतोशान आमी सगळीं एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. तुमच्या कोणत्याही बलिदान आपल्या मनाकाने मागिले आमच्या नाट्य परिसरेच्या गावात सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा संतोषपरीत खालसान आमी तुका वक्तांव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयल्याय तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व खाणी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसैमांत जेजू समे मनशांक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलो इतकच्या काळा काळी. उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळपणां तुवें आमकां दवरली. अशें लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता.
आणि तुझ्या उदा देण्याची काळजान आशा वाढता. देखून सगळ्या दूता भोगता सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थाळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, फातकाचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो गुड परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुद्दां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवते नाम समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. पेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या धोळी बापा, आज सगळे एजाकी वखा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. बरो वचून मेल्यांक ते आमच्या भावां भयणीची काकूळट कर, तांकां तुजे इश्ट गतीन मेल्ल्या सुमेस्तां तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मुरये देवाचे माये संगाती, तिचो पती भाग्यवान जुजे, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. वंदराची आज्ञा मनांदन ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येन, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. पवित्र बापा, सगळ्या सृश्टीचेर असणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सरसलोय आनी तांच्या एकवटाचेर जो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवट हे ओकले पासून विस्मिता पासून आमी लीनपणी हे मागणी करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगात्याचेर दिक्सनाचे तुजो शुभाम आशिर्वाद देवूं. बापा, सुखांत ती तुका वाका न्हू, दुखांत तुका उलो मारूं,
वावरांक तुजो आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूंक तूं सदां हाजेर आसाय म्हूण तांकां कळोवं. बाबाट्यांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं. मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सुख भोगूंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राज वर्स लयताय ससनाच्या ससनात. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाबली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गींच्या बापा डिक्सन आनी विस्मिता तुज्या पुता आनी दुयेच्या लग्ना दिसा संतोशान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनी देण्या बसो तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुज्या लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली ही आमची भाव भयण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशां कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोशान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावं निर्मो. देवाचो एकलो सुपूत सुखांत तशें दुखांत तुमची खाकूत करूं आनी तुमकां आदार दी.
देवाचो पवित्र आत्मो तुमची खालस आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर्व पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालू वसनयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा मोगाच्या भावा भयणीनो जमलेल्या सायाजकां तर्फेन दंभयणी तर्फेन आनी जमलेल्या सर्व कुटुंबाच्या सैऱ्या दैऱ्यांनी मोगाच्या तर्फेन डिक्सन विंडसर आनी विस्मिता तुमकां बागी लग्नाचें जिवीत आमी मागता कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आज तुमी दिल्ली बसावणी जिनिबो जियो सरस्पो देव जाणें तुमकां सांगात हाडला तोच तुमकां सांगात दवरून दी म्हणून ह्या संदर्भी आमी तुमकां सर बरें मागता आयच्या दिसाचें उपरांतलें कार्यय सर बरें जावं दी मिनीन जेजूच्या फिरगजीचें तुमी राखण बडवो वाड्याचें तुमी आनी ह्या लोरेत मायक समाजपण दिल्ल्या देव मंदिरांत तुमी लग्ना वेसांत एकवटल्यात सुमी जेजू क्रिस्त लोरेत माय तुमकां आशिर्वादान बरोवन दी राखण बडवो तुमकां राखण व्हरून दी म्हणून आमचें मागणी देव बरें करूं आमी आयच्या दिसाक आशेव नासल्या लग्ना बेसाक देवळाची वेदी सोडून भांगराची मोती घालून जिविताक दिवंक नवी दिशा आजचो फळ जाली आशा हो मोगा राखून आसल्या आमी आयच्या दिसाक आशिव नासल्या लग्ना बेसाक देवळाची वेदी सोडून भांगराची मोती घालून जिविताक दिवंक नवी दिशा आसू फळ जाली आशा हो मोगा
वेगळी घरा आमकां आयच्यान जियेल्या एका खोंटेरा